एसटी समाजाचे त्रास, कष्ट, गरज, अडचणी आणि युथांचो फुडार तांकांच कळटा जे ह्या समाजांतल्यान येतात. कित्याक तर हे सगळे जगोन येयल्ले असतात. एसटी आरक्षणात सरकारान घाळपणां दाखयली जाल्यार ह्या सरकाराचो फुडार जेनझी आनी ट्रायब ठरयतले. उठाचे माचे वयल्यान जेनझीन एल्गार केलो. कापास्ताद आसा जाल्यार आमच्या समाजा शिवाय सरकार घडोवन दाखयात, गोविंद गावडेन आव्हान दिलें. विधानसभा मतदारसंघातल्या पॉलिटिकल रिझर्वेशनाची स्पष्टताय सरकाराकडल्यान मागपाक आदी ही सभा पणजेच्या आझाद मैदानार जावपाची आसली. पूण सरकारान एसटी भावांक ती थंय करपाक दिली ना. त्या बदला माड्डोळा करची पडली. ती तिडक आसलीच. सरकाराच्या हेतूचेरय युवा पिळगेक दुबाव आसा. त्या दुबावांतल्यान जेनझीन सरकाराक थेट आव्हानच दिलें. आमी आमचो हक्काचो वाटो मागता जो खूब वर्सां पयलीं आमकां मेळपा जाय आशिल्लो. जेन्ना आमच्या समाजाचो एक फुडारी निवडून येता तेन्ना तेकाच कळटा की आमच्या समाजान भोगलेले त्रास, कश्ट, आमची गरज, आमच्यो मागण्यो, आमच्यो अडचणी आनी आमच्या युथाचें भविश्य तेकाच कळटा, कारण तो ते जगोन येयल्लो आसता. तुमी उठाचे तेकेन फुडें सरात. आमी जेनझीचे यूथ, आमी ट्रायबल यूथ तुमच्या पावला पावलांनी आमी तुमच्या वांगडा आसतले. ह्या सगळ्याक आपोवंक उपस्थित आशिल्ले जेनझीच्या वाटेन आनी ट्रायबल युथाच्या वाटेन हांव तुमकां उत्तर दिता. फुडें 6 ऑगस्टाक नोटिफिकेशन येयलें. तेच्या नंतर 11 ऑगस्टाक मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिसान लेटर काडलें. हेजे फुडले स्टेप म्हणल्यार सेन्सस कमिशन पॉप्युलेशन डिटर्मिनेशन जातलें. गॅझेटीन नोटिफिकेशन काडटले ऑफ द गोवा एसटी पॉप्युलेशन. कॉन्स्टिट्यूशन आयडेंटिफाय जातल्यो. मागीर ड्राफ्ट प्रपोज जातले, पब्लिश जातले. ऑब्जेक्शन आनी सजेशन आसतले. पब्लिक सिटींग जातल्यो इन गोवा आनी एट फायनली गॅझेटीन नोटिफिकेशन काडटले आनी ऑफिशियली द लॉ वील कम इन टू फोर्स. हो सगळो प्रोसेस जावपाक 2 म्हयने लागतले आनी सीएम सरान आमकां आश्वासन दिला की हो प्रोसेस 2 म्हयन्या भितर जातलो एंड हीज वर्ड्स हॅव बीन नोटिफायड. अशेंच आश्वासन आमकां 2008 आदल्या सीएमान दिल्लें. पण तरी सुद्दां 2011 आमच्या लोकांक रस्त्यार येवचेच पडले आनी आमकां जर 2027च्या पयलीं क्लियर कट इम्प्लिमेंटेशन मेळना जाल्यार ह्या सरकाराचें कितें करपाचें तें आमी जेनझी यूथ आनी ट्रायबल यूथ ठरयतले. हें हांव तुमकां सांगता. एसटी समाजाक यश मेळटा ते पळोवन पोटात दुखपी कांय घटक देगी कुशीक वावुरतात. त्यांचो उल्लेख करून सिनियर एक्टिविस्ट आनी राजकारणी प्रकाश वेळीपान भविष्यात फकत एकचारच आमकां जैत मेळून दिवपाक शकता असो आशावाद उक्तायलो. ह्या आदी फटवले, फुडें फटोवन घेवपाक ना. गोविंद गावडेन राजकीय सुवार्था खातीर वापरून घेवप्यांक सुनायलें. गोविंद गावडे आक्रमक जाल्लो दिश्टी पडलो. आयची सभा कदाचित कित्याक हो प्रश्न तुमकां पडलो आसपाक शकता. आमची सभा ही एक सरकाराक सुद्दां उत्तर दिवपाची जाय. त्याच बरोबर आमची जी युनिटी आसा, आमची जी सॉलिडारिटी आसा ही दाखोवची पडटा आनी ही आज तुमी दाखयल्ली आसा. म्हणून तुमचे सगळ्यांचेच उबे आज तुमी पळयले आसा. आज स्टेजीर सुद्दां खुर्ची ना. सभा म्हणली की सगळे लिडर आसतात ते खुर्चेर बसतात. तुमी प्रेक्षकां भितर उबे आसात. आमचे लिडर सुद्दां उबे आसात. हांव सगळ्या आमच्या लिडराचें अभिनंदन करता. तुमी गेल्ले 3 ते 4 म्हयने आपापसांतले मतभेद पयस दवरून एक व्यासपीठाचेर येयले आनी सगळ्यांच्या पोटांत केन्ना दुखपाक लागलें खबर आसा? जो प्रेरणादीस मंगेश आनी दिलीपाच्या नांवान आमी 25 मे 2026 सगळे लिडर जेन्ना एक व्यासपीठाचेर दिसपाक लागले तेन्ना खूब जाणांच्या पोटांत दुखपाक लागलें. कोण कितें कितें बडबडटा जे केन्ना तोंड उगडनासले ते आयज पेपरांतल्यान व्हडली व्हडली भाशणां दितात. तेंचें बी आमी स्वागत करतात. कारण ह्या संघटनेक सगळे फेस करपाचे आतां पण फेस केल्ले आसा. सगळेच जर मेळिल्ले जाल्यार केन्ना रस्त्यार येवचोच नाशिल्लो. पूण ह्या समाजाचो बरेचशे जाणांनी आपली फक्त राजकीय पोळी भाजून खाल्ली. आमचे मुखार मतांची झोळी पसरून घडी आमी एखादे फटवले आसतले, पण मुखार आनी आमी फटवपाना हे सांगपा खातीर आज आमी हांगसर जमिल्ले आसा. सारखे मुखार आनी आमी फटवतले तेजे खातीर आमकां एक काम करचें पडटलें.
आता रस्त्यार जेणी आमकां हाडिल्ले आसात, येणारे काळान आज गोंय सरकारांतलो आमदार म्हणून हांव उलयतां. अरे तुमच्या कॅबिनेटाक आसतना या समाजा खातीर, एकंदरीत बहुजन समाजा खातीर आवाज उठयलो, केन्ना बंद जावपा ना. कारण आम्ही तुमच्या खातीर आज सरकार निर्माण केल्ले आसात. जर या आदिवासी समाजा भायर जर तुमकां जर सरकार जर घडोवपाचें जर आसा जाल्यार कापस्ताद घोडंदाकेचे मुखार होवूय आव्हान ह्या मैदाना वयल्यान तुमकां आव्हान आसा. अरे सांगणारे खूप जाण आसतले रे, कारण बरेचशे जाणांक नाका हो समाज वयर सरिल्लो, पूण ह्याच समाजान ह्याच लोकांक मतां मारली आणि तांकां गादयो दिल्यो, बऱ्योचश्यो खुर्च्यो दिल्यो. त्या खुर्च्यांचा दर वाडिल्लो हा दर. त्या खुर्च्यांचो जसो जॉनान म्हणिल्लो आसा तसो दर वाडिल्लो आसा. ते दर बीर कितें घेवन बशिल्ले आसा पळय न्ही, तांकां जर घर धाडिना हो गोंयकार, हाय गोंयकाराचें नांवच बदलून